ह्या क्रिमेटोरियमाक आमचे कान्होळे म्हणजे सायप्याचे वाठारांतले लोक तशेंच आमचे पिलेन माताचे लोक ह्या दोनी लोकांची क्रिमेटोरियम आणि आयज सामकें इम्पॉर्टंट सांगलां तशें एक लॉंग पेंडींग हांगा वर्क्स पेंडींग आशिल्लो रेनोवेशन ऑफ क्रिमेटोरियम म्हणून कित्याक तुमी जर पळयत जाल्यार आनी एक शेड घालपाची सामकी गरज आशिल्ली पत्रे जे गेल्या ते घालपाची गरज आशिल्ली आणि RDAच्या मार्फत इनिशिएटीव घेवन दोनी पंचायतीच्या मेंबरांनी हें काम फुडें घेतलेलें आसा. आमचे जिल्हा पंचायत अध्यक्षा नॉर्थ गोवा रेश्मा बांदोडकर, आमचे सायप्याचे पंचायत मेंबर दिनेश मोरजकर, संतोष बांदोडकर पिलेन मेंबर, एक्स जिल्हा पंचायत मेंबर संदीप भाई, तशेंच सगळे ग्रामस्थ क्रिमेटोरियमाचे कमिटी मेंबर्स हे सगळ्यांनी इनिशिएटीव घेवन आयज हें काम फुडें व्हेलेलें आसा आणि आयज आमी फावंडेशन स्टोन घातला सुरवात करपाक लागून. तशेंच मेजर जे काम आसा ह्या RDAच्या थ्रू जातलेंच, पूण उरलेलें जें काम आसा जें संदीप भाईन सांगलां की पंचायतीनूय इनिशिएटीव घेवन उरलेलें जाल्लेलें कितें काम आसा हेंय हांगा कंप्लीट करतले. संदीप भाईन जशें सांगलां की ही आमची निमणें आमचें घर म्हणून आनी आमी हेकाय प्राधान्य दिवपाक जाय. तशेंच आमी आमच्या सांगोळडाचें उदक क्रिमेटोरियम आसा तेंय घेतलेलें आसा, आयज पिलेन हांगा जाल्लेलें आसा. आनी संदीप भाईन सांगलां तशेंच 15 MLD आमचो वॉटर ट्रिटमेंट प्लांट आमच्या जाल्लो आसा. रेस्पान 1-2 म्हयन्यान तो कंप्लीट जातलो. सबस्टेशन सालिगांव कॉन्स्टिट्युएन्सीन तें जाल्लें आसा. तें जवळ जवळ 333 crores, जे करून ह्या पुराय वाठारांतलो उदकाचो प्रश्न आसा, लायटीचो प्रश्न आसा तो सुटावो जातलो. पंचायत घर जाल्लें आसा, पंचायत हॉल जाल्लेलो आसा. हे एक करून आमच्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन सगळीं कामां जी आसा ही चालीक लागल्या. हांव सदांच म्हणटा आनी आनी एकदां म्हणीत की जर युनायटेड रावले, सगळे लोक एकठांय रावले, पंचायत आमदार वांगडा काम केलें, जिल्हा पंचायत मेंबरान वांगडा काम केलें जाल्यार म्हाका दिसता कामां बरे तरेन सुरळीतपणान फुडें वता. आनी तशीच जी जिल्हा पंचायत मेंबर म्हणून संदीप भाईन जेन्ना काम केल्लें ताका टर्म कमी मेळ्ळो, पूण ताणें भरपूर काम केल्लें आनी त्याच चालीन आयज रेश्मा बांदोडकर आमचे नॉर्थ गोवा अध्यक्ष आसा, त्याच चालीन ती कामां जी उरल्या ही तेंच्यांनी फुडें व्हेलेली आसा. एक टीम म्हणून आमी फुडें वता आसतना हांव सगळे ग्रामस्थ आसा सायत्या गांवचे आनी आमचे पिलेन माता गांवचे तांकां देव बरें करूं म्हणटा. तेंच्या आशिर्वादान ही सगळीं म्हणजे तेंच्या आशिर्वादान आमकां जो दिला त्या हितून ही सगळीं कामां फुडें वता. अशेंच तुमचो आशिर्वाद आमकां फुडें दाखोवचो आनी जी उरलेलीं कामां आसा ही सगळीं उरलेलीं कामां आमी जाग्यार घालतले. इन्फ्रास्ट्रक्चर जर म्हणीत जाल्यार सालिगांव कॉन्स्टिट्युएन्सीन भरपूर डेव्हलप जालेलो आसा आणि BJP सरकाराच्या माध्यमांतल्यान अंडर द लिडरशीप ऑफ ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर डॉ. प्रमोद सावंत तुमी जर पळयलें जाल्यार पोरवोरचो एक लास्ट स्लॅब उरलेलो तोय घातलेलो आसा. एलिवेटेड कॉरिडोर जेन्ना म्हणजे सुरवात जातलो सप्टेंबर म्हणून PWD मिनिस्टरान सांगलां दिगंबर कामतीन, जेन्ना सुरवात जातलो म्हाका दिसता मेजर ट्रॅफीक कंजेशन जें आसा हें आमचें सुटावय जातलें. सगळे रोड अंडर द एलिवेटेड कॉरिडोर आसा हांगा ट्रॅफीक सुरळीतपणान सुट्टलें. डबल इंजीन सरकाराच्या माध्यमांतल्यान जी कामां आमकां करूंक मेळटा ही सगळीं कामां सरकार म्हणून, आमदार म्हणून, पंचायत म्हणून, जिल्हा पंचायत मेंबर म्हणून आमी जाग्यार घालता. हांव आनी एकदां सगळे ग्रामस्थ हांगा आयिल्ल्या बद्दल तांकां सगळ्यांक देव बरें करूं म्हणटा. थँक्यू व्हेरी मच. ही मसणीच्या हितून आसा आयज आमी ह्या मसणीचें काम हातीन घेतलेलें आसा आनी हें काम करपाक इनॉग्रेशनाक आयज आमचे मदीं आसा आमच्या सालिगांव कॉन्स्टिट्युएन्सीचे आमदार तशेंच GTCचे चेअरमॅन केदार नायक, जिल्हा पंचायत सदस्य, तसोच आमचो कांदोलीम पंचायतीचो साळपेंचो हांगासरलो वॉर्ड मेंबर दिनेश, संतोष बांदोडकर, हांगासरले नागरीक आमचो अवधूत नांदोडकर, बाकीचे सगळे हांगासरले ग्रामस्थ आयज हांगासर सगळे जमलेले आसा. लॉंग पेंडींग डिमांड आसलो सगळ्यांचो की हेजे कितें तरी काम करचें, बरी सुविधा हांगासर सगळ्यांक दिवची अशें खूब जाणांचे लॉंग पेंडींग डिमांड आसलो आनी आमी सगळ्यांक आश्वासनूय दिल्लें आमी हें काम करतले म्हणून. पूण कांय कारणांक लागून, कारण डॉक्युमेंट गव्हर्मेंटाचे सगळ्यो फायली फुडें वयता ताका सगळ्यांक थोडो टायम लागता आनी त्या टायमाक लागून मातशें डिले जाल्लें आसा. पूण ताचो शुभारंभ आयज जाल्लो आसा. खूब खुशी भोगता कित्याक आमच्या ज्यो मसणी आसा जी खुबशी बाकीची सगळी मसणी तेंची सुद्दां आमी सगळीं कामां हातीन घेतलेलीं आसा आनी सगळीं कामां जाल्लीं आसा. कारण ही मसणी म्हणटा हें आमचें निमणें घर आनी हे कामां आमी पयलीं हातीन घेवपाक जाय. आमी सदांच आमची घरां सारकीं करता, बाकी सगळें सारकें करता, पूण हांगासर चडशें कोणाचें लक्ष आसना. पूण आमी आमचें अशें आसा की हेका सुद्दां आमी तितलोच प्राधान्य दिवन आमी मसणीचें सुद्दां तशेंच काम हातीन घेवन हें सुद्दां आमी काम करीत आसता. हाचें खुबशें काम आसा. आयज हांगासर आमचो कॉन्ट्रॅक्टर आसा नानू हरमलकर, तेजे हस्ते हांगासर पेवजाचें काम जातलें. मागीर
फुडल्या सेकंड फेजीनूय जे पंचायतीनूय काम घेतलेलें आसा, जें काम सोंपल्या उपरांत दुसरे फेजीन पंचायती आपले तरेन जे बाकीचे कितें काम आसा तेवूय काम करतले. अशी खुबशीं कामां आमी हातीन घेतलेलीं आसा, काम करीत आसा. आमदार आपल्या तरेन जे सालिगांव कॉन्स्टिट्युन्सीचे आमदार जे उदरगत आसा ती तेणें मोठ्या हितून तेणें तें काम करीत आसा. कित्याक आमकां हांगासर खुबशे त्रास आसले, उदकाक त्रास आसले, लायटीक त्रास आसले, पूण तेणेन 15 MLD ट्रिटमेंट प्लांट आयज हांगासर इंडस्ट्री कडेन जाता. 15 MLD प्लांट तसोच सालिगांव थंयसर सब स्टेशन लायटीक लागून तेवूय जाल्लें आसा. हेजे सगळें हें आमकां आमच्या सगळे विलेजीक जावं ती कांदोलीम जावं पिलेन हे सगळ्यांक हेची सोय जातली आनी सगळ्यांक बरे तरेची लायट वयतली आनी कितें जातलें कांय जावचें ना. उदीक बरे तरेन सगळ्यांक गावतलें. अशी तरेन भरपूर कामां तेणें आपल्या हातीन घेतलेलीं आसा. आमच्या पिलेन पंचायत घर तेणें हातीन घेतलेलें आसा, पंचायत हॉल तेणें हातीन घेतलेलें आसा. अशी खुबशीं कामां तेणें हातीन घेतलेलीं आसात आनी तेच्या हितून म्हाका दिसता 4.5 वर्सान भरपूर अशी उदरगत ह्या सालिगांव कॉन्स्टिट्युन्सीन केल्ली आसा. बाकीची सुद्दां कितें उरलेलीं आसा ती कामां करतलो. तसोच आमचो मेंबर आसा कांदोलीम पंचायत मेंबर, तो सुद्दां आपल्या तरेन आपल्या वॉर्डाचें जें काम करपाक जाता काम करीत आसता. आयज सगळे तुमी हांगासर येयले, तुमचो आमदार येयल्लो आनी तेजे हस्ते हांगासर हें जाल्लें आसा. आमदारा कडेन मागता तेणें 2 उतरां सांगचीं. आमचे शमशान भूमी रेनोवेशनाक हांगा उपस्थित आमचे सालिगांवचे MLA सर केदार, एक्स सरपंच संदीप बांदोडकर, ZP रेश्मा, तशेंच पंच मेंबर संतोष आनी बाकीचे सगळे हांगा जमलेले ग्रामस्थ. तशें संदीप बाईन सांगले हे लॉंग पेंडींग इश्यू आसले आनी हे सगळ्यांक खबर आहा. लायक आमी कांदोलीम पंचायतीन 2022 एक रेजोल्युशनूय घेतलेले आनी दोनी कानून 2 मुसलंडी आसा, एक हांगाची आनी एक ती हांगा कानुया बिचार. सो दोनी आमी वर्क ऑर्डरी आसली आमची, पूण टॅक्निकली संदीप बाई म्हटलें की हे पिलेनाक पडटा, सो आमकां तें काम स्टार्ट करूंक मेळोंक ना. पूण संदीप बाई तूं बरें काम करता, अशेंच तूं बरें काम डेवलपमेंटाचे आमच्या बाय वांगडा तूं फुडें सरचें. आमचो ग्रामस्थाचो सदांच तुजो पाठिंबा आसतलो. थँक्यू हे काम स्टार्ट केलें म्हणून. सगळ्यांच्या वतीन तुका देव बरें करूं. Subscribe to Prime TV and follow all our social networking sites.